अजीज यूट्यूब चॅनलच्या वीक्षकांक मोगाचं स्वागत। इस्रायल पर्शेक दुश्मनतावन सोडोवंक देवान विविध व्यक्तींक मिंचले। तांच्यापैकी न्यायकर्त गिदेओन एक वर्तो सुजारी। ताणें मिद्यानगाराच्या हातांतले इस्रायल पर्शेक कशे राखले म्हूण सांगूंक मुखार येता कानाजार फिरगजेतावन क्रिश जरम डिसोजा। क्रिश, तुका मोगाचं स्वागत। तुमकां सर्वांक म्हजे प्रणाम। हांव क्रिश डिसोजा काणजार फिरगजीतावन आतां हांव नितीकर्त गिदेओन ही बायबल काणी सांगूंक संतोष पावता। इस्रायल परजा बसयल्लो गांव कानान देशा भितर सरल्या उपरांत तो देश स्वाधीन करूंक तांकां सलीस जावंक ना। तांणी तांच्या निवासिया विरोध झुजचें पडलें। तांकां तांच्या दुस्मानांच्या हातांतले राखचे खातीर आनी तांकां सांबाळ व्हरचे खातीर देवान तांचे मदें थोड्या फुडाऱ्यांक उपजायले। हे फुडारी लोकांचो न्याय निर्णय करतले, देखून तांकां न्यायकर्त म्हूण आपयतले। तांचे मदलो एकलो नितीकर्त गिदेओन। गिदेओन नितीकार जावच्या आदीं मिदियान गांवचो लोक इस्रायलितांक इजा दितलो। एक दीस गिदेओन घुंव आसरून आसतना एक देवदूत ताका दिश्टीक पडटा आनी ताका सांगता, सोमी तुजे सांगाता आसा, हे भोव धैर्यादीक मनशा, वस्तू आनी मिद्यानगारांच्या हातांतले इस्रायल परचेक बचाव कर। पूण गिदेओन आडखळ उलय लागलो। आपणाचे कुटुंब इस्रायलींत आसल्या कुळया भितर निमाणे आनी आपूण आपल्या बापायच्या घरांत निमाणो। पूण भडव्यान ताका धैर्य दिवन म्हळें, हांव तुज्या सांगाता आसतलो आनी तूं मिद्यानगारांक पाडाव करतलोय। 32,000 जाणांक जमोवन गिदेओन वायरींचेर झुजाक भायर सरलो। तांचे पैकी 22,000 ते उण्या धैर्याचे म्हणल्या खातीर पाटी वच जाय म्हणून सर्वेस्परान सांगले। बाकीच्या 10,000 परत्यान पारकिले आनी कुडीची सवकासाय लेखी नासतना कशची जिणे फावो म्हूण दिसल्या 300 जाणांक मात्र विसून काण हेरा सगळ्यांक पाटी धाडले। ह्या 300चे गिदेओनान 3 वांटे केले आनी प्रत्येका मनशाक एक कोंब, एक मडकी आनी एक सूड ताणें दिली। मध्यान रातीक दुस्मान आश्य कडेन ते गेले आनी गिदेओनान कोंब वजयलो, सगळ्यांनी कोंब वजयलो आनी तांच्यो मडक्यो एकामेकाक आदलायल्यो आनी जळची सुडी बांदन वडेक भोव बुटयली। मध्यान घर भियेले आनी पुरा घुस्पडले। आपणाकच ते एकामेकांक मारूंक लागले। बाकीचे जीव सोडून धांवले। अशे मिद्यानगारांच्या हातांतले इस्रायलगारांक देवान निवारले। आपली व्हड व्हड कामां करूंक देव ल्हान ल्हान मनशांक हातेरा जावन विसून काडटा। गिदेओन ल्हान कुळयेचो, तरी देवान ताका विसून काडलो आनी 32,000 जाणां पैकी देवान 300 मात्र दुस्माना विरोध झुजोवंक मुखार व्हेले आनी दुस्मानाचो पाडाव केलो। गिदेओन बरो मनीस, देवाक तो भियेलो। देवदूतांचे उतर ताणें मानून घेतले। बुदवंतकायेन ताणें इस्रायल लोकांक चलयले। सर तरांनी देवान ताका आशिर्वादीत केलो। शेजारच्या 6 राष्ट्रांचेर ताणें जैत व्हेले, देखून लोकांनी ताका राय करूंक अपेक्षिल्ल्या वेळार तो कबूल जावंक ना। देवूच तुमचो राय म्हूण ताणें म्हळें। जे कितें मिसाव देवान आमकां दिलां, जावं ते ल्हान वा व्हड, यकीनपणी करुया, तेन्ना देव आमकां ताच्या आशिर्वादांनी भरतलो। ही म्हजी काणी आयकल्या, तुमकां सर्वांक देव बरें करूं।